हांव आतां पेडे म्हापसा आहा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आहा तेज्या फुडल्यान हे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सचो बोर्ड दिसता दयानंद बांदोडकर क्रीडा फुडें तो बोर्ड अर्दे नांवांय पडलेलें आहा पेडे म्हापसा गोवा. थंय एक स्पीड ब्रेकर आहा तेजे दशा पळय कितें जालें ती लास्ट इयरूय हेजें सेम जाल्लेलें. मागीर हांगासर पेज मारलेलो जेट पेचरान तो आतां पेज गेल्लो आहा. हालींच मारलेलो PWDन काम केल्लेलें म्हळ्यार हे पळय कितें जालां पळय हेजी आतां परिस्थिती आतां की अशें जालां की हांगासर रातचे पडटात. म्हाका काल कोणी तर बाजारान सांगलें की हांगासर मातसो व्हिडियो कर म्हणून. परिस्थिती सारकी गंभीर जाल्या हांगासर पळय गाडयांची हालत पळय कितें जाता ती. तुमी हेवटेन डेली येवपी? वय डेली मॉर्निंग म्हणजे धाकट्याच्या एड्याक हांव किड्जीन व्हरता न्हू. सो हांगा कितें जाता स्पेशली पावस पडटा तेन्ना अशें भरता न्हू यू डोंट नो वेर इज द पॉट होल्स आनी इतले त्रास जाता लोकांक अशें सायटीकच्यान काडचें पडटा सायटीकच्यान आनी चड डेंजरस. म्हाका एक टायम रावन पळोवचें पडटा खंयसून काडूं तें अशें ढम जाले पडले. इट्स व्हेरी बॅड. आनी एक्चुअली लास्ट इयर सेम जालेलें हांगासर. वय मातशें कितें पॅच वर्क केलें तें बीन हांगा सामकें करूंक ना, तें फुडें केलें हांगा करूंक ना तें. इट्स व्हेरी बॅड डेंजरस. आनी भितरलो रस्तो म्हणून खूब जाणां येतात हे सायटीन. हय चड. सो मातशें बेगीन कितें केल्यार खूब बरें आसा. पयर दिसा ते आल्ले गाडी डोयलो आनी पडलो गाडी म्हणून पडलो आनी तोंड बी फुटले गाडी सगळे हात बी स्क्रॅचीस गाडी बी काबार. तो इल्लो स्लो येयला उदीक सगळे भरला उदीक भरला कळकूच ना हणको मास पिलो घेतलो घाम गेले पडलो आनी एक ती बायल थंय रावला गाडटा गाडीच चडना. अशें फूल ट्राफीक हांगा फूल ट्राफीक त्रास जाता हांगासर सगळे खूब त्रास जाता. आनी परत माती उरता ते फूल भरता न्हू लायक बांस जाता आनी सगळे पिड्यार. रस्तो इतलो जाला 100 जालें कोण काय पळयत ना गव्हर्मेंट आतां कितलें जालें म्हयन्याच्या वयर जावन गेले. सगळ्यांक त्रास सगळ्या लोकांक त्रास दिता. बरें थँक्यू. आनी पावस पडलो काय हांगासर कांयच कळना. पावसान हांगा सगळें उदीक भरता. लास्ट इयर हांवें हेजेर व्हिडियो केल्लो की उदीक भरता आनी कळना म्हणून. आनी ह्या वर्सा सेम जाल्लेलें आहा. म्हापशां आतां खूब कडेन आमी दाखयत आहात अशे खड्डे पडलेले आहात की लोकांक त्रास जाता. 2 व्हिलरार पडटात. 4 दीस पयलींची फोंड्या सायडीक उजगांव थंयसर एकलो खड्ड्यान पडून मेलो. आनी म्हाकाय तेंच जावंक शकता. म्हापशान आमच्या खूब कडेन खड्डे पडलेले आहात. तशेंच सरावंडींग सायटीकूय तशेंच सेम जाल्लेलें आहा. आनी हांगा इतलें आहा की इतल्यो गाडयो हेवटेन येतात. आतां हो जो रोड आहा हो जो रोड आहा हो पळय हो वयता रोड फुडें यूथ हॉस्टेल आहात. रायटान गेला तो टाकी कडेन पावता कराथोडा. लेफ्टान 4 रस्त्यार पावता कराथोडा. इतली ट्रॅफीक हेवटेन आसता पळय गाडयो कितल्यो आहा त्यो. ट्रॅफीक पळय कितली आहा ती. आतां चलोन लोक खूब वयता हेवटेन. स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सांतून लोक भुरगे भायर सरले काय चलोन वयतात. ह्या सायडीक लोकांक चलपाक फुटपाथ ना. आनी जो रोड आहा तो रोड नेरो आहा. आनी फुडें सायडीक जो रोड आहा तोय सकयल आहा. 2 व्हिलरार डायरेक्ट सकयल पडटले आनी कितें जावंक शकता पळय. कितें जालां पळय कितलें खोल जाला पळय. फुडें तेच आहा परिस्थिती.
हो स्पेशल स्पीड ब्रेकर हो सस्पेन्शन टेस्ट करपाचो स्पीड ब्रेकर हो सस्पेन्शन टेस्ट करा गाडयांचे हांगा हाडून कसो आवाज येता आनी कशें वयर सकयल जाता ते जशे नेव्यो गाडयो कंपनी टेस्ट करता आपल्यो तशें हांगासर करूं येता एक स्पेशल आहा म्हापशें आमचें पेडे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साच्या फुडल्यान अशें आमी खूब कडेन दाखयले डेंजरस जे आहात खड्डे खूब कडेन दाखयले रेमान्स हॉस्पिटला कडेन हांवें दाखयलो थंयसर दुसरे दिसाक थंयसर माती घातली म्हणल्यार ती माती सिमेंट घालून ते कांय फायदो ना रोखडेच वयता पावस पडलो काय हेज्या पयलीं ते रोड हॉट मिक्स जावंक जाय आसलेले जेट पॅचर मारूनय कांय फायदो ना जेट पॅचर जो आहा ताका बरें वत पडोंक जाय तेन्ना ते म्हयनोभर उरता नाजाल्यार ते 4 दिसान 5 दिसान वयता अशें उदीक आसतना मारले उदीक काडून सुद्दां ते ड्राय जायना तशेंच मारले आतां खूब कडेन सेम तशेंच जाता तशेंच मारपाक येता ताका लागून जेट पॅचरूय डेंजरस म्हजें नांव उदय हिरवे हांव व्हडल्या पेड्यान हांव म्हणटात थंय आसा हांगासर असो आमचो स्टेडियमा कडेन रोड गेल्लो आसा हांव शेखर नायक यूट्यूब चॅनला वयल्यान उलयतां पेड्यान हांगासर स्पीड ब्रेकर आसा हो वर्सान वरास फुटलेलो जावो आनी वार्शीक हें हे पळय हांगा म्हाका दिसता फाटल्या दिसांनी ही खडी घातली हांच्यांनी पण ही खडी पळय कशी भायर सरता पळय ही पळय ही खडी भायर सरता पळय कशी आनी हांगासर बायल तेसा पडली एकटी तेजो आपलो तो हात मोडलो हांगासून सुटलो फ्रॅक्चर जालो ताका बायलेक ते कितली दुखापत जाली आसतली ते ताका खबर आसतलें कित्याक हांगासर सुय तोपात जाल्यार लोकांक कितलो त्रास जाता पूण हांव म्हणटा बेगींतल्या बेगीन पळय लोकांक पळय कितें त्रास जाता हेचेर तुमकां हांव कावन्सिलरांक विनंती करता हेचेर व्हडलेंशें कांय ना हें काम करपाक व्हडलें कांय न्हू हें डामारूच पडोंक अशें कांय ना हेचेर जर शिमीट घालशात बरें आनी हें करशात जाल्यार वर्सान वरास कांयच जावचें ना हे फक्त आमच्या म्हाका दिसता गोंयांतूच डामार आहा फक्त अशें म्हाका दिसता आतां हायवेर वयशीत बांबोळे सायडीक पळय थंय शिमीट घातलेल्या तें कांयच जावचें ना लायफ टायम कांय जावचें ना ही परिस्थिती पळयात हांसोंक काय दिसता मनशाक एक डायबिटीस जाता आनी घावो पडटा आनी पेकाना घावो ती परिस्थिती जाल्ली आसा आनी वर्सान वर्स हेंच जातात हांव म्हणटा तुमी खडी घालच्या जाग्यार थंय इल्लें शिमीट घालन आनी करात मरे पॅक हे हांगासरूच अशें न्हू हे म्हापशानूच पाडपाक आख्ख्या बस स्टँडार वयशी थंय केदे व्हडले वणके आहात येदे व्हडले वणके आहात आं यार्डान वयशीत भायर बस स्टँडाचेर म्हणजे यार्डान वचपाक जाय भितर वयशीत थंय वणके पडलेले आं वयता ते वणके अरे आंग दुखता तुमकां सांगलें कितले फावटी तुमच्या नांवान बॉम्ब मारपाची रे राग येता असो उलोवपाक हांव सराव उलयतां अरे करात मरे काम आं फक्त बसून रावनाकात आं वयता ते वणके आं हांगा आत्तां एकटो उलोवन गेला आं तेणी सुद्दां म्हटलें बायल पडली आनी हेज्या पयलीं कोण पडला खूब जाण पडल्यात थंय हांगासर अरे तुमचो कोण जर फॅमिलींतलो पडात जाल्यार तुमकां कशें दिसतलें धांवतलेच मरे बांबोळे आनी आजिलान धांवतलात मरे आं तेंचो म्हणून जीव न्हू रे हो मात तरी विचार करा मरे आनी कामां करात बेगींतल्या बेगीन आमचो सपोर्ट आहा तुका शेखर भाईचो सपोर्ट आहा म्हाजोय सपोर्ट आसा आमी जाय जाल्यार येता हांगा हेल्पाक आं थंय शिमीट घातले काय पडली पाट थंयसर लक्षात ना कोणाचो उदीक एक्चुली थंय 8 दीस पडोंक जाय शिमीट घातल्या उपरांत आं हे एक्चुली गिमान काम जावंक जाय हे आं फाटल्यान सांगलेलें हांवें हे डामार चडूच ते 30 तारखे भितर घालूंक जाय मार्चेच्या 30 तारखे उपरांत तेच्या उपरांत घालिनान आनी हे कोणाचें काम कावन्सिलराचें हे फक्त कावन्सिलराक रायट आसा आनी हांव PWD कडेन आनी विनंती करता हे बेगींतल्या बेगीन म्हापशेच्या आं तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन हे काम करून घेवचें हांगा फाटल्या दिसांनी गिमान दिसांच्यानी हांगा गेट पॅचर मारलेलो तो गेट पॅचर मारलेलो पळय तो अर्थ ना मारून हेचेर कॉन्क्रीट मारपाची गरज आसा घालपाची आसा तेन्ना हांव PWD कडेन म्हापसा PWD कडेन विनंती करता हे बेगींतल्या बेगीन तुमी एक 8-10 दीस फावट केन्ना केन्ना तरी गॅप आसतातूच तेन्ना तुमी चान्स घेया बेगींतल्या बेगीन आनी कॉन्क्रीट घालात लोकांचो जीव घेवं नाकात आनी एकूच हांव मागता की हांगा फुटपाथ जावची हांगासर पळय ही झाडां काडून हांगा सोरो सुद्दां येयलो खंयचो जीव येयलो कळचो ना लोकांक पळय चलपाक सुद्दां त्रास कितलो जाता पळय
तेजेर हांव सांगता कोण कावन्सिलर आहा तेणी मातसो लक्ष घालचो, हांगा फुटपाथ घालची, कित्याक हांगा कांयच ना, कांयच करूंक ना हांगासर म्हाका दिसता, रान जाल्लें आसा। रातचो जर कोण चलात येत गाडी बंद पडलेली थंयसर सोरम जावं कितें जीव येवं शकता हांगासर। तेन्ना विनंती करता कावन्सिलरा कडेन आनी म्हापसा मुन्सिपालिटी कडेन, करात कितें तरी हांगासर मातशें पळयात हे रान पळय कशें वाडलेले आहात आनी लोकांक कितलो त्रास जाता तो पळयात। थँक्यू। लोक मरे भितर गाडी आली। हाय सस्पेन्शन टेस्ट करपाचो स्पीड ब्रेकर म्हापसा पेडे सस्पेन्शन घड आहा काय ना तें चेक करा आपापल्या गाडयांचे फ्री दवरला हे।